देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया म्हणून आयची शुभ वार्ता आमकां सांगता. वय मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देव दयाळ म्हणून कशें सांगेत? पयलें जावन जेजू क्रिस्तांतय सगळे आमचे ताणें अपराध भोगशिल्यात. मात्र न्हय, आत्म्याक लागल्ली व्हडली पिडा, ही पिडा कॅन्सराच्या की डेंजर जायते. पूण आमकां हाची खबर आसना. ही पिडा ताणें जेजू क्रिस्ता मुखांतर सगळ्यांची गूण केल्या. जेजू कडेन कोणे बरो विश्वास दवरला, तांकां सर्वांक ताणें ह्या पिडांतल्यान गूण केला. आनी ससनाच्या मरणांतलो देवान आमकां निवारला जेजू क्रिस्ता मुखांतर. आनी आमच्या आत्म्याक म्हळ्यार ताच्या आत्म्याक आमकां दिवन ताणें आमकां आतां दोशी केला मोगाच्या भाऊ भयणीनो. हांगा आमकां पळोवंक जाता की खंडीत जावन देव दयाळ आनी ताच्या पुताकच भेटोवंक तो फाटीं सरोना ह्या पातक्या पासून. हांव एक पातकी जावन आसलो आनी ह्या पातक्या पासून फाटीं सरोना. हांगा आमकां कळीत जाता की देव नीज जावन दयाळ आनी काकुळतीन मोवाळ्यान भरलेलो म्हणून आमी पळयत. आनी ही देवाची दया काकुळट कोणें अणभव केल्या, कोणीय जावं दी तो. खंडीत जावन तो हेरांची जर्ती करिना. हेरांक ह्या दुसऱ्यांक अपराधी म्हणून फायसाल दिना. कित्याक म्हळ्यार देवान म्हजी जर्ती करिनासतना ताच्या पुताकच म्हाका दिला. म्हाका अपराधी म्हणून लेखीनासतना ताचो पूत जेजू क्रिस्ता मुखांतर केला म्हणून ताका खबर आसता आनी कळीत आसता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जर तर तूं हेरांची जर्ती करताय, दुसऱ्याक अपराधी म्हणून फायसाल दिताय जाल्यार तूं क्रिस्तांतय नाय. तूं देवांतय नाय. तूं देवांतय नाय. आनी तुजो भावार्थ व्यर्थ जावन आसा. कोणी मनीस म्हाका देवाची वळख आसा म्हूण सांगून ताचे उपादेश पाळिना जाल्यार तो एक पडकिरो. सताक तो परकी. पूण जो कोण उतराक पाळो दिता, देवाचें उतार तो आयकता, मात्र न्ही त्या उतरा प्रकार तो चलता, ताचे थंय देवाचो मोग, निजायकी, संपूर्णतायेक पावला म्हणून आमकां पळयत. आमी देवा थंय जियेता म्हणून आमकां खात्री मेळटा. मात्र न्हय, आपूण देवा थंय जियेता म्हूण तेल्यांची जिणी जेजू क्रिस्ताचे जिणे बरी आसता. जेजू क्रिस्ताचे जिणे बरी आसता. जर तर आमी आमकांच विचारया, म्हजे जिणी जेजू क्रिस्ताचे जिणे बरी आसा गी? आमी क्रिस्त हांव म्हणटा क्रिस्ताच्या जिणे बरी म्हजी आसा गी जिणी? ह्या हेरांची जर्ती करून दुसऱ्यांक अपराध मानचे चड जावन गेला. पूण आमी मागणी लांब लांब मागणी करता, पूण म्हजी जिणी जेजू क्रिस्ताच्या जिणे बरी आसा गी? आपणाकच कालते कर्ण बापाचे कुशी ताणें केली. देव तो जावन आसलो, पूण त्या समापनाक तो लबदून रावलो ना मोगाच्या भाऊ भयणीनो. आमी विचारया आमकांच, हांव म्हजी जिणी क्रिस्ताच्या जिणे बरी आसा गे? जर तर म्हजी जिणी क्रिस्ताच्या जिणे बरी ना जाल्यार एक कारण खालें गे म्हळ्यार तुज्या अज्ञाना वरवीं अशें जालां. आनी दुसरें खालें गे म्हळ्यार सताच्या शुभ वार्तेक तुवें कान दिवना. पयलें वच मोगाच्या भाऊ भयणी, वेळ लागीं पावला. पातकी जिणी बदलया आमी अरियेतली. वेळ लागीं पावला. सताच्या शुभ वार्तेक तुजे कान दी. तुजे काळजाचे, तुज्या आत्म्याचे कान ताका दी. आनी देव ताची काकूळट आनी दया तुजेर केल्ली ती तुका उगडापें करता. आनी केदाळा ती तुका उगडापें जाता. तुका हेरांचो मोग करूंक जाता. हेरां थंय दयाळायेच्यो करण्यो करूंक जातात. आनी ताच्याकी वर्तें देवान तुजो मोग केल्लो बरी तुका हेरांचो मोग करूंक जाता, भोगसूंक जाता. आनी ही क्रिस्ताची खरी शुभ वार्ता, देवाचो मोग सगळ्या संवसाराक प्रत्येक रितीन पयलें जेरुजलेमान म्हळ्यार तुज्या घरांत तुका करूंक जाता. शुभ वार्ता परगट करूंक जाता. आमेन.